मुखेल वोळ कित्याक आसा तांकां देव अदिकूय दितलो. नियाळाक आदार. हालींच आमी नव्या गोवळीक वर्साक सुरवात दिली. बऱ्यो येवजण्यो घेवन आनी उमेदीन आपआपले कुवेती पोरमोणें जेजूच्या मोळ्यांत वावरूंक जायत्यांनी पावलां मारल्यांत. देखीक पीपीसी कॅट संदेशकारां यूथ वेगवेगळ्यो संस्था आदी पयल्या वाचपांत आमी पळयतां सर्वेस्पोर पेर्सियेच्या राजाक आपल्या मनाक एक मंदीर बांदूंक स्फूर्ती दिता. जेन्ना तो पोर्जेक ही कबर परगडटा तेन्ना लोक फुडें सरता आनी आपल्या लागीं घडटा ते भाशेन देवाक मंदीर बांदूंक आदार दिता. त्या गांवचो लोक रुपें भांगार सामान आनी हेर वस्तू दितात. स्तोत्रांत आमकां अशें मेळटा व्हड व्हड अजापां सर्वेस्पोरान आमचे खातीर केलीं आनी आमचीं काळजां संतोशान मुरगडटलीं. शुभ वर्तमानांत आमकां मेळटा देव आसा तांकां अदिकूय दितलो आनी ना तांचे लागचें जें आसा म्हूण तीं समजतात तेंवूय देव काडून घेतलो. देव आयज पासून जिन्सां तोरेचीं विजमितां करीत आसा. आयज पासून जिवी आसा तें जावन आसा एक व्हड विजमीत. आमी ह्या संवसारांत आसोसर देवान आमकां दिलोले गूण घेवन जाता तितलें बरें करूंक वावरूंक जाय. जितली आमी देवाच्या मोळ्यांत वावुरतांव आमचे गूण आमी पेल्याचे सेवेक घालतांव तितलो देव आमकां अदीक देण्यांनी भरता. बरें करूंक देवान आमकां रोचल्यांत आनी जिवी दवरल्यांत. म्हजो तारव म्हज्या गुणा पासत देवाक आर्गां दिवंक आनी म्हजे गूण अदीक फुलोवंक हांव वावुरतलीं.